like, subscribe, and get notified. Condemning former Union Minister Eduardo Falero's statement that if Romi Konkani script is given official language status, then it will spell doom for the Catholic community in the state and their children will be in darkness, the newly formed Global Romi Lipi Abhiyan, GRLA, said that Falero made the statement in a section of the media with no facts to support what he claimed. GRLA President Kennedy Afonso said that it appears that Falero was hired for the function by the Devanagari lobby, only to make such a statement to swing public opinion. आदलो सेंट्रल मिनिस्टर बाब एडुआर्ड फालेरो हाणें एक स्टेटमेंट केलो की रोमी लिपी तर इस्कॉलांनी शिकयत जाल्यार आमची कॅथलिकाची भुरगीं काळोखान पडटलीं म्हूण. म्हाका एडुआर्ड फालेरो कडेन एक प्रश्न करूंक जाय. तेणें आमकां सांगूंक जाय रोमी लिपी शिकल्यार कशे परी आमची भुरगीं काळोखान पडटलीं तीं. तशेंच ताणें आमकां सांगूंक जाय 36 वर्सां जालीं देवनागरी इस्कॉलांनी शिकयतात, तर आमचे कॅथलीक कम्युनिटीचे ओर दुसरे कम्युनिटीचे देवनागरी शिकून कसलो उजवाड आयला तो. देवनागरी राजभास कायदो केल्यार 36 वर्सां जालीं. देवनागरी ऑफिशियल लँग्वेज म्हूण सरकार कोट्यांनी देवनागरीचेर पयशे मोडटा, तर हे 36 वर्सांनी इतले पयशे मोडून कोंकणी भास खाला कशी पडली. 2 लाख कोंकणी उलोवपी लोक उणे जाला म्हूण स्टॅटिस्टिक्स सांगतात. कोंकणी भाषा युनेस्को हाचे एंडेंजर्ड लिस्ट ऑफ लँग्वेजीस हाचेर पडलेली आसा. म्हणची कोंकणी भास काबार जावपाचे वाटेर आसा. तर म्हाका सांग देवनागरी शिकोवन ही कोंकणीची हालत कशी जाली.